अल्पकालीन बायो क्रुजेडर्स परत एकदम तुमकां येवकार दिता आमच्या हे स्पोर्ट देख पारखणे कितें तें सांग. हे वर्साची स्पर्धा आमी भेटयतात आमच्या सगळ्या परदेसांत आसलेल्या गोंयकार भाव भयणींक जीं परदेसांत शिपडलेलीं आसात आनी तांच्या मागण्या वरवीं आमी ही स्पर्धा घडोवन हाडल्या. आमची आशा की परदेसांतल्या गोंयकारांनी हे स्पर्धेंत भाग घेवचो म्हूण आनी कोणाकूय पारखणी घालूंक आशा आसा जाल्यार तांणी व्हिडियो काडचो आनी ते आमकां धाडचें. तें आमी आमगेले स्पर्धेंत भागेली करतलीं. पारखणे कितें तें सांग स्पोर्ट देख तुमचे मुखार हाडूंक तयार जाला नान वस्तीक आनी संवसारभर फामाद संगीतकार बाब मार्क रेव्हलॉन. जशें आमचें दायज आमी पारखणेंतल्यान जिवी दवरतात तशें बाब मार्क रेव्हलॉन आपणें संगीतांतल्यान आनी गितांनी तो कोंकणीची सेवा करता. तो हे आमगेलें पारखणें मुखार घालपाक तयार जाला म्हूण आमी काळजांतान ताका दिनवास दितात. शिकाली बायो क्रुजेडर्स तुमचे मुखार पयलें पारखणें दवरपाक आमचे मदें गोंयचो इंटरनॅशनल स्टार बाब मार्क रेव्हलॉन सादर करता. सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो नमस्कार. हांव मार्क रेव्हलॉन. चिकाली बायो क्रुसेडर्स परत एकदां घेवन येतात तांची गोंयच्या दायजाचेर थारायल्ली पारखोण्याची स्पर्धा कितें तें सांग. तुमकां खबरूच आसतली ही एक खास आनी वेगळीच स्पर्धा. तुमच्यांनी आपलो जबाब दिल्ल्या वॉट्सएप नंबराचेर धाडून सोबितीन आम जिकूंक येता. तर म्हज्या उतरांनी हें आसा बायो क्रुसेडर हांची स्पर्धेचे चवथे एडिशनाचे पयले पारखणे. कितें तें सांग, कितें तें सांग. माय पांय नासलेलो सांत कितें तें सांग. परत एकदां विचारता, कितें तें सांग, कितें तें सांग. माय पांय नासलेलो सांत कितें तें सांग.